दिवचलचे सेतू संगमाकडले जंक्शन धोक्याचे जावन रावला। मंगळारा सांजवेळार सेतू संगमा लागसर कार आणि स्कूटर हांच्यामदी अपघात जालो। या अपघातात एकलो जखमी जालो, ताका हॉस्पिटलात व्हरून घातला। दोन्ही वाहन चालकांच्या घुसपागोंदळाक लागून हो अपघात घडलो खंय। दिसान दीस हे जंक्शन लोकां खातीर घातक जायत आसा। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। सध्या दिवचले अपघातांचे प्रमाण वाढला। बारीक सारीक अपघात हांगा सदीत घडत आसता। एक 8-10 दिसां पयलीं ह्याच जाग्याचेर अपघात घडिल्लो। जे जंक्शन आसा सेतू संगमा लागीं, थंयसर 2 पूल आसा। एक वन वे आसा, ते दोनी पूल, एक वचपाक आनी एक येवपाक, एक सांखळी सायडीन येवपाक आनी एक बिचोले वचपाक। पूण जे जंक्शन आसा ते फाटीं आमी न्यूज केल्ली की जे फलक आसा थंयसर लायल्ले ते सारके विजिबल ना, त्या खातीरूय हे अपघात घडटा हांगा ह्या जाग्याचेर। एक इंडस्ट्रीन भितर रोड वता, थंयसर अचानक गाडयो वयर येयल्ल्या कारणान फुडले हायवेचेर रस्ते वयले लोक येता, तांच्या खातीरूय कन्फ्युजन जाता हांगासर। आनी जे सेतू संगमा कडेन थोडे जे महाराष्ट्रांतले दुसरे स्टेटींतले लोक येता, ते वन वे जे येवपाची वाट आसा थंयच्यान वतात, त्या खातीरूय खुबशे कन्फ्युजन हांगा जाता आनी अशे अपघात घडटा। आयज एक हांगा आत्तां मंगळाराक आयज राती एक अपघात घडलो, कार मदीं आनी एक स्कुटरी मदीं। तितून जो स्कूटर चालक आसलो तो जखमी जाल्लो आसा, ताका लोकल हॉस्पिटलान व्हरून ताचेर उपचार सध्या चालू आसा अशें आमकां समजलां। पूण हे जे जंक्शन आसा तें खूब धोक्याचें जाल्लां। हांगासर एक 15-20 दिसांनी अशें म्हयन्यान 1-2 तरी एक्सिडेंट हांगा जायत आसता। त्या खातीर सरकारान हांगा लक्ष दिवपाक जाय बऱ्यापैकी। आतां थळावे लोक सांगताले की जे फलक बी आसा ते सारके चेंज करून ते विजिबल जाय सारके करपाक जाय, तातूंत जे एक्सिडेंट हांगा जाता ते कमी जातले। पूण अजून पर्यंत इतके सेतू संगमा एक बऱ्यापैकी प्रोजेक्ट हांगा आसा, ताचेर जे फलक आसा ते सारके लावपाक जाय रस्त्यार, तेन्नाच जे अपघात जाता ते सारके जातले। कित्याक तेन्नाच लोकांक कळटलें की खंयचो रस्तो खंय वता आनी कितें खंयचो यूज करपाक जाय। दोन पूल आसल्या कारणान सारकी येरादारी जावपाक शकता, पूण सारके फलक लावपाक जाय, सायनबोर्ड्स आसा ते, तेन्नाच हांगा येरादारी वन वे जे 2 वे 1 वे आसा ती सारकी जातली आनी जंक्शन आहा थंयसर कितें तरी सुरक्षे खातीर हांगा करपाक जाय। हो एक जो असो एक स्पॉट जाल्लो आहा की हेवटेन ही जी एक तुमच्या फाटल्या वाटेन एक इंडस्ट्री रोड गेल्या आनी हो ब्रिजाचो सायड ही हांगा सांखळे वचपाचो रोड, हो असो म्हापसा वचपाचो रोड, हो एक असो स्पॉट जाल्लो आहा की येयल्ले दीस हांगा कितें ना कितें आजनरी जायत आसता। हेका म्हटल्यार खंय तरी एक हो सायनबोर्ड, हो जो सायनबोर्ड दिसता तो कांयच दिसना। रातचे ज्यो गाडी येता ते डायरेक्ट अशेंच चल्ले नो एंट्रीच्या, आनी बाकीचे येतात ते डायरेक्ट म्हणल्यार अशें एवढेसून येतात तेवढेसून येतात आनी सदी ना सदी कितें ना कितें ते एक जाता। म्हणल्यार हेका एक सरकारान कितें तरी एक हें करचें, एक हे सायनबोर्ड व्हडलो करचो आनी कितें तरी हांगा एक सुविधा करची की लोकांक एक सेफ्टी जावं सारको। की हो इतलो डेंजर स्पॉट आहा, हांगा कोणूच एक हें करना। जर हांगा कितें एक प्रॉब्लम जालो 100 जाण हांगा रावता, हांगा म्हटल्यार ते मार्केटेक घेवन बसतात, हांगा सगळ्या गाडयो पार्किंग करता आनी प्रॉब्लम खुबशेच जातात हांगा लोकांक, येता वयता तांकां कळ्ळें। तेज्या खातीर गोवोरमेंटान कितें तरी एक एक्शन घेवचो, हे सायनबोर्ड बी सारको करचो आनी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।